ते तुका हाडल्या आमी वखदांक बीन सगळे जातले. ओके, तूं बरो जातलो. आमचे रोटरी क्लब म्हापसा मिलेनियल्सा कडल्यान तुमकां हे व्हीलचेर हाडला. वचपाक जाय आं, मातसो स्ट्रॉंग जावंक जाय तूं. वचपाक म्हणटा भोंवपाक आं. रोडाचेर म्हणटा, मेन रोडाचेर हो आमचे बिला कडेन टर्न मारून येवपाचो. भाव वतलो आं. मिरांडा फॅमिली जे आमचे बोप्याच्या हराडी वाड्या वयले भाव आनी भयण, आनी ह्या जाग्यार तेंचे कितले चार भाव ते. रिसेंटली ही लॉस्ट हीज एल्डर ब्रदर आनी अनिताल मिरांडा जो आमचो इश्ट कांय दीस फाटीं आमकां कळोन येयलें की ताका एक सिरियस इंजरी जावन तो बेड रिडन आशिल्लो आनी ताज्या कारणाक लागून तो भायर पयलीं जो रस्त्यार डेली आमकां दिसतालो वाड्यार तो दिसपाक बंद जाल्ले. खूंय ना खूंय ताका आदार करपा खातीर विलेज पंचायत पार्रा अलॉंग विथ MLA आनी रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा मिलेनियल्स हे सगळे जाण वांगडा येवन खंय तरी ताका एक सेकेंड चान्स मेळचो आनी भायर आमचो सुंदरसो गांव, आमची शेतां, आमचे दोंगर ताका आनी एकदां पळोवपाक मेळटले आनी आमचे सगळे जे शेजारी आनी सोयरे ताका जे रावतात तांच्या घरा कडेन तो आनी एकदां पावचो म्हणून आमची एक इच्छा आशिल्ली. आयज ते आमी एक स्टेप फुडें घेतलेले आसा. ही इच्छा ताजो भाव जोझफ आनी आमचो बाजिल्यो तांच्यांनी फुडाकार घेवन आमकां हो इनिशिएटीव घेवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला. हांव खास करून देव बरें करूंक सोदता आमचे रोटरी क्लब मिलेनियल्स म्हापसा हांकां, कारण एवरी इयर एक सोशल इनिशिएटीव घेवन ते फ्री ऑफ कॉस्ट व्हीलचेअर्स तशेंच दुसरे वस्तू खास करून कोणाक जरी तर हात ना पांय ना, पीपल वीथ स्पेशल नीड्स तांकां जाता ते भाशेन ते आदार करतात थ्रू दियर सोशल विंग. स्पोर्ट्सान ते सारके फुडें जावन आसा आनी लोकांक वांगडा हाडप जो आमचो सगळ्यांचो एक मेन एम जावन आसा आनी एक आमचो मुद्दो जावन आसा. हे करपा खातीर लायक मायंडेड ऑर्गनायजेशन्स वांगडा येवपाची आयज गरज आसा. दे हॅव कम टू आवर हेल्प आनी आमचो अनिताल बाब आनी एकदां ही सुंदरता आनी सोबीतकाय पळोवपाक पावतलो म्हणून तुमकां खास करून काळजांतसून देव बरें करूंक म्हणून सोदता. आमचो बाब सिरसाट कन्हैया होय दोतोर, इज फ्रॉम आवर ओन विलेज, आमचो पोर्रीचो तो. आनी ताका आमचो विजय बाब, तसोच आमचो प्रतीक बाब आनी आमचो कनक, दे आर ऑल वर्किंग व्हेरी हार्ड एट द ग्रासरूट लेवल. जाता ते भाशेन कामांतसून येवन ते पळयतात की आपणाक समाजा खातीर, आमच्या गांवा खातीर आनी गोंया खातीर आपूण कशें सोशल सर्वर आनी सोशल सर्वीस करपाक आपणाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली म्हणून. आनी आयज आमच्या पुर्रा गांवांत ते येयले आनी आमचे सगळे वॉर्ड मेंबरा वांगडा एडवीन बाब पार्रा सिटिजन्स फोरम एसोसिएशनाचो प्रेजिडंट, ताणें आदार दिवन फायनान्शियल एसिस्टन्स तांकां दिल्ली आहा म्हणून तांकांय काळजांतसून हांव देव बरें करूं. म्हणल्यार अशें आमी रोटरी क्लब म्हापसा मिलेनियल्स अशें कोणाक कितें हेल्प जाय आसता तेज्या खातीर आमी सदांच फुडें सरतात. आमकां असली ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून आमी पयलीं म्हणजे थँक्यू म्हणपाक सोदता. इट इज आवर प्रिविलेज टू हेल्प पीपल. सो अशीच आनीक फुडें कितें गरज बी आसल्यार आमी सदांच आसता. आमचे मेंबरूय सदांच आसता. आतां व्हीलचेअर जाय म्हणल्यार आमचे स्ट्रॉंग सपोर्टर मॅम प्रतिमा पिलनकरान हे व्हीलचेअर अरेंज करून आमकां जप करून दिली. सो अशें केन्नाय कितें आसता जाल्यार आमचे रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा मिलेनियल्साची याद काडात. आमी आसता सगळ्या लोकां खातीर आनी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिली म्हणून थँक्यू.